परतून एकदा येवकार. तुम्ही पळयतात अंतरिक्ष अप अप अँड अवे आणि आमी एस्ट्रॉनॉमीचे खूप हाय लेवलाचेर आतां पाविल्ले आसात. एस्ट्रॉनॉमीची एक ब्रांच जाका एस्ट्रो फोटोग्राफी म्हणटात ती आमी डिस्कस करतात. शर्मत कुवेलकर, राकेश राव आणि राज कुंकळकर एस एस्ट्रो फोटोग्राफर्स ऑफ गोवा अशें म्हणलें आतां दिसता म्हाका. हे आमच्या बरोबर आमच्या स्टुडियोन आसात. एस्ट्रो फोटोग्राफी कितें तें तुमकां सांगतले आनी तुमकां करपाक शिकयतलेय बी आमच्या ह्या एपिसोडात आणि फुडल्या एपिसोडात. तर राकेशान आमकां खूप कितें कितें सांगलें. सायंटिफीक फोटोग्राफी. डायरेक्टली राज तुझ्या कडेन येता. युअर लव इज एस्ट्रॉनॉमी. फोटोग्राफी आणि एस्ट्रॉनॉमी, एस्ट्रो फोटोग्राफी आणि एस्ट्रॉनॉमीचें कनेक्शन कितें? आता आमी जशें की पळयलां आसतलें की शर्मदान सांगलें पयलींची टॅक्नॉलॉजी कशी आशिल्ली ती 200-300 वर्सां पयलीं आमचे कडेन मेमरीज म्हणटा ते प्रिजर्व करपा खातीर कांयच नाशिल्लें. सो सिन्स द इन्वेन्शन ऑफ फोटोग्राफी सायन्स म्हणटा ते आसा जे की राकेशान तुमकां एटम्साचे बी फोटो दाखयले. इट हॅज कम अ लॉंग वे अशें फोटोग्राफींतल्यान लोक सायन्स शिकले. हय आनी भरपूर ग्रो जालो सायन्स. सो एस्ट्रोनॉमी एक ब्रांच आसा जाका की सगळ्यांचो चड इम्पॅक्ट पडला फोटोग्राफीचो. जशें की आतां मी भायर गेले दाराच्या भायर गेले रातचे आमी आनी वयर पळयले आमकां चड स्टारां अशी दिसत ना कित्याक आमच्या दोळ्यांची सुद्धा लिमिटेशन्स असता. लायट चड पडली जाल्यार आमकां नक्षत्रां दिसतात पूण ती आसात पूण ती पूण आमकां कळना. सो आमकां कशें कळ्ळें की ताजे की चड नक्षत्र आसा ताजे की पयस नक्षत्र आसा. आमकां कशें कळ्ळें की आमची मिल्की वे गॅलेक्सी इज नॉट द ओनली गॅलेक्सी. ब्रह्मांडात कितले आसा हांव शिकपाक. पळयल्यार आमी समज टेलिस्कोपान डॉट्स इवन टेलिस्कोप कॅनॉट शो यू सो मच. हय डॉट्स सोडून तुका चड व्हडले काय दिसना. सो हाऊ डू वी म्हणजे एक्सटेंड आवर कॅपेबिलिटीज ऑफ स्टडींग एस्ट्रोनॉमी. हय स्टडींग एस्ट्रोनॉमी. आतां जशें की तुमी सगळे अंतरिक्ष प्रोग्रामान पळयला आसतले इतल्यो इमेजीस पळयला आसतल्यो फाटले खूप एपिसोडान सगळे पिक्चर्स आसता. तातूंतल्यानूच लोकांक एस्ट्रोनॉमी आवडटा. सो ते आयला कशें आयला एस्ट्रोनॉमी प्लस फोटोग्राफी हाजो कॉम्बिनेशन. सो बेसिकली कितें जाता एस्ट्रो फोटोग्राफीन तें आमी पळोवया आतां ह्या एपिसोडान. जशें की राकेशान सांगलें सायंटिफीक फोटोग्राफीन आमी वेगळे वेगळे टेक्निक्स यूज करता. तशें हातूनय बी आसता. हय एस्ट्रोनॉमीन तुमी जाणा आसतले रातचे फोटो काडटा आनी तुमी जेन्ना मोबायल बी काडला आसतले भायर पळोवपाक इतले इजिली फोटोज इट इज व्हेरी डिफिकल्ट. तशें येना ते फोटो. हय येना. सो एस्ट्रोफोटोग्राफीन वी यूज स्पेशलायज्ड इक्विपमेंट्स टू टेक फोटोज ऑफ एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जेक्ट्स लायक से द सन आसा आमचो मागीर मून्स आसा वेरियस प्लॅनेट्स आसा जशें की आमी शिकला नेब्युलेस गॅलेक्सीज अशे वेगळे वेगळे वस्तू आमी फोटो काडटात. वस्तू आसा. हय ओके. शर्मन म्हाका एक सांग की आमच्या जे एस्ट्रो फोटोग्राफी आसा तातूंत कितें कितें तरेचे एस्ट्रो फोटोग्राफी आसा बिकॉज इट्स नॉट सो सिंपल. ब्रह्मांडान सोलार सिस्टम लागीं आसा गॅलेक्सी पयस आसात आनी खूब कितें कितें ताच्या मदीं आसा. सो यू कॅनॉट कॅप्चर एवरीथींग विथ द सेम कॅमेरा. जशें लग्नाक एक कॅमेरान सगळो फोटो काडूंक शकता. हांगा तशें जायना. वॉट आर द डिफरंट टायप्स ऑफ एस्ट्रो फोटोग्राफी? पयलीं म्हणल्यार आमी वयर पयले रातचे वचून भायर वयर पयले आमी अशें ह्या दिसांनी ढगां आसतलीं म्हणून पण हरशीं पयले जाल्यार आमकां सगळे स्टार कशे दिसता. आतां कोणाक एस्ट्रोनॉमीची बेजीक मातशी नॉलेज आसा तांकां कळटलें तातूंतले थोडे प्लॅनेट आसता म्हणून. आतां प्लॅनेट आमी म्हणटा ते प्लॅनेटरी फोटोग्राफी म्हणटा ती वन ऑफ द मेन ब्रांच सारकी. तातूंत आमी मुनाचे फोटो काडटात. प्लॅनेट सॅटर्न विनस मार्स सामके कॉमन प्लॅनेट ते बारीक टेलिस्कोप घेवन आमी फोटो काडूं शकता. ते कितें करतात आमी तो टेलिस्कोपाक ट्रॅकिंग आसता ते ट्रॅकिंगाक फाटल्यान आमी कॅमेरा माउंट करता आनी तो टेलिस्कोपा बरोबर घुंवता आनी तो फोटो काडटा तेजो. तर खूब एक्सपोजर म्हणटात आमी ताका आनी खूब वेळान तो फोटो क्लियर येता. सेकंड टायप फोटोग्राफी ती सोलार फोटोग्राफी. आतां सोलार फोटोग्राफी हांव पयलींच सांगता इट्स व्हेरी डेंजरस. असो डायरेक्ट सुर्या कडेन पयल्यार जाल्यार सुद्दां दोळ्यांक त्रास जावं शकता. लक्षांत दवरात शर्मादान सांगला ते आमचे सगळे दर्शक मुद्दाम लक्षांत दवरात कितें मॅग्निफायिंग ग्लास घेवन कॅमेरा घेवन आनी लकीली तुमचे कडेन टेलिस्कोप आसा जाल्यार सो स्टॅच्युटरी वॉर्निंग दिवया नाल्यार लोक म्हणटले आमी तांकां कितें तरी सांगलें आनी तांचें कितें तरी जालें म्हणून. डू नॉट लूक एट द सन विथ एनी टायप ऑफ मॅग्निफिकेशन. बरोबर न्ही? अशें दोळ्यांनी सुद्दां दोळे अशें सुद्दां पळोवंक जायना. इमिडिएटली दोळे वचूंक शकता. सो सोलार फोटोग्राफी बद्दल सोलार फोटोग्राफी करतना आमी टेलिस्कोप यूज करतात
नाल्यार बेश्टो कॅमेरा सुद्धा यूज करता विथ अ झूम लेन्स ओके पण आणि तो ताका असा तसो सन आमी ना ना करूंक ना. शकना आमी ताका व्हेरी हाय डेन्सिटी फिल्टर्स यूज करतात Okay. आणि वेगळ्या वेगळ्याचे तरेचे फिल्टर येतात ते विथ डिफरंट डेन्सिटीज. हांगा थोडे म्हाका पिक्चर्स दिसता शर्मत दीज आर एक्चुअल फोटोग्राफ्स या दीज आर एक्चुअल फोटोग्राफ्स ऑफ द सन आणि व्हेरी कॉमन फिल्टर यूज करता तो मायलार फिल्टर आमी विच इज यूज फॉर इवन मायलार फिल्टर म्हणजे व्हॉट एक्झॅक्टली राकेश इट इज Mylar is basically a aluminum coated small sheet ओके which actually blocks almost 99.9% of the sunlight. सो दिस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट की तुवें सांगिल्लें 99.99% सनाची लायट ब्लॉक करून ताचो फोटो तरी काडटात bright एक्सपर्ट्स photo येता. तरी ब्रायट फोटो तरी bright येता. सो दिस इज अबाउट सोलार फोटोग्राफी आणि हे जे इमेजीस आमी पळयता पळय ते आमी हाज्या पयलीं एक एपिसोड केल्लो अबाउट युजींग इंटरनेट. सोहो ही सायट आसा हय सोहो म्हणून सायट आसा तांचेर तुमकां ह्यो असल्यो सगळ्यो वेरियस फिल्टर्सान काडिल्ल्यो इमेजीस एक्चुअल इमेजीस ऑफ मेळटा अश्योच. तशें इन डिफरंट लायट्स अँड वॉट डज दॅट हेल्प अस दॅट हेल्प्स अस इन स्टडींग सनाच्यो ज्यो प्रॉपर्टीज आसता पळय Phenomena. वेगळ्यो वेगळ्यो वेवलेंथाचेर डिफरंट बिहेवियर दिसता आमकां. Okay. सो ते यूज करून आमकां सोलार स्टॉर्म्स अशे मॅग्नेटीक डिस्टर्बन्सीस बी आसता पळय ओके ते प्रिडिक्ट करपाक शकता ओके व्हेरी गुड सो हे आशिल्ले डिफरंट टायप्स ऑफ एस्ट्रो फोटोग्राफी आनी कितें ब्रांचीस उरल्या जे हांवें स्किप केल्या I would like to add something to this is that if you see some of the photos over here, some of the photos the sun is blocked. And it was giving a lot of flares. And while I was in Antarctica and doing my photography work during the night, we suddenly had this beautiful phenomena called auroras. Okay. And auroras are basically the high energy particles which have been emitted from the sun. It comes and interacts at the pole, and because of the magnetic field, it interacts and gives a beautiful light. Exactly. Now, I knew that the auroras would come only because of these photos. Because we were monitoring the sun from there also. Okay. And सनाच्या वयर तुवें सनाचे फोटोग्राफ काडून तुका कळ्ळें की रातचे अरोरा येवपाचे आसा there were updates from this site called Soho. Soho, okay. Which keeps monitoring the sun 24/7, 365 days, and I don't know from last so many years. Okay. And whenever there's any solar activity, that is they come to know by capturing the sun. अरोरा येता व्हॉट एक्झॅक्टली इज अरोरा Aurora, that's what. Sun is a very violent. It might look very nice in the first photo, but it is not very that dangerous. beautiful. Very, very, very dangerous. And a lot of activities that keep happening. And there are activities like solar prominences and solar flares. Sometimes what happens? Eruptions in the sun. Sometimes the flares are basically high. व्हॉल्केनो फुटिल्ल्या भशेन सन फुटता एक दोन Similarly. पृथ्वी सुद्धा तातून फिट जावपाक जावपाक शकता. येदे व्हडले explosion. So it throws this huge amount of jet stream. And if Earth is in the direction, now Earth has its protective layer of magnetosphere. अर्थ कवरिंग असता If there was no magnetosphere, we would have Earth been would be burnt burnt away. long time back. But So there's how this does magnetic this sphere. flares cause auroras, Rakesh? Yeah, these high energy particles they come and because of the magnetic sphere. Now, as you know, a magnet, a simple magnet has North Pole and South Pole. South Pole. And since I was at South Pole, these magnetic fields were actually deviated from towards the north and towards the south. And when they come and interact with the upper atmosphere, ionosphere of the Earth, they produce light. And auroras are nothing but beautiful curtains of light. At this point, तू अशें न्ही तोंडान सांगता ते म्हाका दिसना की आमचे दर्शक समजतले मना समाधान जावचो असलो एक व्हिडिओ आमचे कडेन आसा अबाउट अरोरा आमी आमच्या दर्शकांक दाखोवया दे विल अंडरस्टँड अँड एन्जॉय वॉट आर अरोरास I mean, you cannot just explain the feel of You have to watching see it. auroras just by seeing a video, but being there, standing there and seeing the auroras flattering on top of you. एंटार्क्टिकाक वचपाक सो वॉट इज टेलिंग इतले पॅशनान उलयता ते आमकां बी कळटलें गोंयान काय केन्ना तो गोंयान दिसतो ना अरोरा हॅपन्स ओनली एट एंटार्क्टिका न्ही and And the North Pole. आर्क्टिक आनी ऑन द पोल्स yeah near the And you need to be prepared to have extreme temperatures of -35. So ते आसा -40. ते पयलींच सांगपाचें तुवें ओके
शर्मादान आमकां प्लॅनेटरी फोटोग्राफी हाचे बद्दल सांगले तरेतरेचे प्लॅनेटरी फोटोग्राफ्स आमी आपलो सोलार सिस्टम काडू शकतात. वॉट अबाउट डीप स्काय फोटोग्राफी ते इतले पळय हे हांगा दिसता ते सुंदर सुंदर फोटोग्राफ्स ते आमचे कडेन येतात. हेच फोटोग्राफा खातीर लोक एस्ट्रॉनॉमी कितें ते जाणात ते कशे मेळटात. नोबडी कॅन क्लिक दोज फोटोग्राफ्स. हय आतां ऑर्डिनरी मॅन कॅन ऑब्वियसली तांचे कडेन इतले इक्विपमेंट आसना की आमी अशें वचून क्लिक करता. आमचे कडेन सॅटेलायट आसा ना. सो दोन टायपाची म्हणजे मेथड्स असता ऑब्टेन करपाक असले फोटो. एक म्हणटा ते ग्राउंड बेस्ड टेलिस्कोप्स. तुम्ही व्हडले व्हडले केक टेलिस्कोप्स हवाई ऑब्झर्वेटरी आसता कोट्यांचे हय टेलिस्कोप. त्या टेलिस्कोपाक कॅमेरास लायले आसता स्पेशल कॅमेरास. सो बेसिकली तुम्ही उलयतना म्हाका एक लक्षान आयलें की मोस्ट ऑफ द टेलिस्कोप्स आर ऑल्सो डुईंग फोटोग्राफी. ऍक्च्युअली इट इज ऑलमोस्ट ऑल आर डुईंग फोटोग्राफी. रिसर्च जे असता पळय ते फोटोग्राफीचेर असता. बिकॉज एज यू सेड दोळ्यान पळोवन आमकां लक्षान आणि उरना याद सुद्धा उरना. सगळे रेकॉर्ड करतात. दिस हॅज अ परमनंट रेकॉर्ड लायक क्लायड टॉम्बॉन प्लुटो डिस्कवर केला. सो वी कॅन से राज की राकेश अँड शर्मन दॅट एस्ट्रॉनॉमी इज इक्वल टू फोटोग्राफी म्हणल्यार रॉंग जावचें ना. इट इज द हार्ट ऑफ In fact, I would go a bit more higher, saying that science is equal to photography. फोटोग्राफी इज द हार्ट ऑफ एस्ट्रॉनॉमी. तशें. सो आणि दुसरी मेथड जी आसा जी की आसा आमची स्पेस टेलिस्कोप. स्पेस फोटोग्राफी. स्पेस फोटोग्राफी स्पेस बेस्ड फोटोग्राफी. हबल स्पेस टेलिस्कोप जो आमचो फेमस एक्झाम्पल आसा. मागीर आमच्या ओन इंडियनाच्या फाटल्यान नेम्ड चंद्रशेखर एक्स-रे टेलिस्कोप म्हणून आसा वयर. मागीर आतां नवीन धाडपाचो आसा हबलाचो रिप्लेसमेंट जेम्स वेब स्पेस. ते आमी कित्याक करता की आमचो अर्थ आसा पळय ग्राउंड बेस्ड एटमॉस्फियर मध्ये येता बिटवीन द स्काय आणि आमचे टेलिस्कोप. आणि त्या एटमॉस्फियरा खातीर भरपूर डिस्टर्बन्स जाता आनी आमकां स्पेस आसा तसो अर्थाच्यान दिश्टी पडना सारको. एटमॉस्फियर धापणे कशे धापून दवरता. हय म्हणजे क्लियर फोटोज येना. असले फोटो मेळना. नॉट गुड इनफ फॉर सायंटिफीक पर्पज. सो आमी वयर वता एटमॉस्फियरच्या वयर आसा. इतले इन्फॉर्मेशन अबाउट फोटोग्राफी दिलें तुमी. सो आतां म्हाका सामकी उत्सुकता जाल्या की हांगा येदो व्हडलो सुंदर कॅमेरा दिसता म्हाका. हांगा खूब आसात तुमी हाडिल्ले. एस्ट्रो फोटोग्राफी आमकां दर्शकांक मातशीशी शिकयातूय बी. बारीकशे कितें तरी एक्सपेरिमेंट आमकां करूंक शिकयात. आमचे तरणाटे भुरगे स्टुडंट्स तांकां हेल्प जातली. फुडल्या एपिसोडात आमी तुमकां बारीकशे थोडे एक्सपेरिमेंट्स दाखयतले जे तुमचे कडेन सिंपल कॅमेरा सुद्दां असल्यार आज सगळे कडेन आसता तुमी करूंक शकतात. एस्ट्रो फोटोग्राफर तुमी बी जावपाक शकतात. आज शर्मद, राकेश आणि राज तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. फुडल्या एपिसोडात परत मेळुया. तुमचे कितें क्वेश्चन्स आसा ते म्हाका धाडात. सगळे हांगा सकल आमच्या ईमेल आयडीचेर मेल करात. फीडबॅकूय मेल करात. आज हांगाच काबार करया.